बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक आम्ही कर्मलित याजक या दिससो प्रणाम पटयताव. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत म्हणता. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख, संध्याकाळच्या 20व्या हप्त्याचो मंगळार. आज सांत बर्नार्ड एक मठाधिपती आणि दोतोर हाचे स्मरण आम्ही करता. तशेंच कोंकणी मान्यता दिवस संभ्रमता. कोंकणी आमच्या मायभाशेक संविधानाच्या 8व्या वळेरींत स्थान मेळ्ळलो दीस. तर आयच्या नियळाक आयचे पयले वाचप चित दिवन आम्ही ऐकूया. उडास आसतले तुमका. आम्ही पयल्या वाचपांत एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतली वाचून नियाळ करते आसल्या. आता आम्ही हो नियाळ मुखारून व्हरता. एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 20:8 वळी 1-10 पर्यंत. सर्वेस्पोराचे उतर म्हाका पावले. मनशापुता, तीराच्या फुडाऱ्याक सांग. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, तुझें काळीज गर्वान भरल्लें देखून तुवें म्हणे, हांव एक देव, दर्यामध्ये देवाचे सद्रेर हांव बसलां. जरी तू मनीस आणि देव नाही, तरी तू आपण देवासारको म्हूण समजताय. वय, तू दानियेला प्रास अदीक जाणार. कोणचोच गुट तुझे ते लिपोन ना. तुझे जाणवायेन आणि तुझ्या गिन्यानान तुवें जायती ग्रेस्तकाय सोडल्याय. तुझ्या भांडारांनी तुवें भांगाराची आणि रुपयाची रास केल्याय. वोट जाणवायेन तुवें वेपार करून तुझी ग्रेस्तकाय तुवें वाडयली. आणि तुझे ग्रेस्तकायेक लागून तुझें काळीज गर्वान भरलें. देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, तू आपूण देवासारको म्हूण समजताय. देखून हांव तुझे विरोध सगळ्या राष्ट्रामध्ये अति निष्ठूर आसात त्या परक्यांक धाडतलो. ते तुझे सोबीत जाणवायेचेर आपली तलवार उखलतले आणि तुजो वैभव बसटायतले. ते तुका फोंडांत उडयतले आणि दर्यामध्ये एक क्रूर मरण तू मरतलोय. तुजो जीव काडतल्या मुखार हांव एक देव अशें म्हणतलोय ना. तुजो संहार करतल्याच्या हातांत तू फकत एक मनीस आणि देव न्ही. तू पोरक्यांच्या हातांत पडून सुन्नत करूंक नातलेल्यांचे मरण मरतलोय. कित्याक हांव उलयलां म्हणटा सर्वेस्पोर देव. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भौननी बणिनो, आयच्या वाचपांत एझेकिएल प्रवादीन तीर देशाच्या रायाक आणि लोकाक केल्लो प्रवाद हांगासर आसा. आता हो प्रवाद एझेकिएल प्रवादीन केला जाल्यार कारण कितें? तीर इंग्लिशांत टायर म्हणटात, TYRE, कोंकणींत तीर म्हणटात. तांच्या लोकांक एक प्रॉब्लेम आसले. कसले प्रॉब्लेम? सेल्फ इमेज प्रॉब्लेम. म्हळ्यार आपूण कोण, आपूण कितें जावन आसा
हे तांकां कळीत नातल्लें. आता हो गांव खंय आसलो? हो गांव एका द्वीपांत आसलो. आयलँड म्हणटा आमी. लोकेटेड ऑन एन आयलँड ऑफ द फिनिशियन कोस्ट. आनी हांकां वांस जे जाल्यार वा तांकां दिसपडतो ग्रास थंयच्या लोकांक व्यापारांत जातालो. व्यापार कित्याक ती दर्याक लागीं आसल्यान लोक तांचे मुखांतर व्यापार वहिवाट करतालो. आता व्यापार वहिवाट करतना हे न्यायनितीन व्यापार वहिवाट करच्या की अनितीची वाट धरून पयशे तांणी कमायलेले आसात. तेंच आयच्या वाचपाच्या सुरवेर एझेकिएल प्रवादी म्हणटा पळया, दर्यामध्ये देवाचे सद्रेर हांव बसलां. म्हळ्यार हें शेर दर्यामध्ये आसलें. आनी देव म्हणटा पळया, तुजे जाणवायेन आनी तुज्या गिन्यानान तुवें जायती ग्रेस्तकाय जोडल्याय. जाणवायेन आनी गिन्यानान प्रामाणीकपणान ग्रेस्तकाय जोडल्यार तें पातक जायना. पूण हांगासर कितें केलां म्हळ्यार, तुज्या भांडारांनी आनी तुवें भांगाराची आनी रुपयाची रास केल्याय. तुवें आस्तबोदीक दाळण दवरलाय. न्यायनितीन सोलोन न्हय, बगार अनितीन. आनी ग्रेस्तकाय आसल्या वेळार कितें जाता? देव म्हणटा, तुजे ग्रेस्तकायेक लागून तुजें काळीज आतां गर्वान भरलां. गर्वान भरलां. हें जावन आसलें तांचे प्रॉब्लेम. त्या देखून देवान एझेकिएल प्रवाद्याक थंयसर धाडलां. तांचो गर्व इतलो की ते म्हणटाले, हांवच देव म्हूण. तुवें म्हळें, देव म्हणटा एझेकिएल प्रवाद्या मुखांतर तीराच्या फुडाऱ्याक, हांव एक देव. पळया, पयशे आसतना, ग्रेस्तकाय आसतना इतलो हंकार तांकां भरला की, आनी ते म्हणटात हांव देव. आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. हें तांचे पातक. भोवन आनी भयणीनो, जोएल प्रवादेच्या पुस्तकांत हांचे विशयंत एक उतर सांगलेलें आसा. चॅप्टर 4 वर्स 5 to 6. थंयसर तो म्हणटा पळया, तीर आनी सिदोना आनी फिलिस्तियाच्या सगळ्या प्रदेशानो, म्हजे आनी तुमचे मदें कितें संबंध? म्हजें फारीकपण घेवंक तुमच्यान जायत गाय? तुमी म्हजें फारीकपण घेशात जाल्यार हांव गळाई करिनासता एका खिणा भितर तुमचें फारीकपण तुमच्या माथ्यार पडशें करतलो. कित्याक तुमी म्हजें रुपें आनी भांगार व्हरून गेल्यात आनी म्हजें मोलादीक दिर्वें तुमच्या मंदिरांनी हाडल्यांत. म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या देवळांतलें भांगार सयत आनी सोर्न व्हेलां आनी तांच्या मंदिरांनी तांणी भरलां. म्हळ्यार हांचो व्यापार वहिवाट, हांचें जिवीत न्यायनितीचें जावन नातल्लें, अन्यायाचें, अनितीचें तें जाल्लें. त्या देखून आतां एझेकिएल प्रवादी तांकां ही कठीण उतरां प्रवाद करते आसात. भोवन आनी भयणीनो, ग्रेस्तकाय आयिल्ल्यान तीराच्या लोकांक देवाची गरज उणी पडली, वा आपणाक देवाची गरज ना म्हूण तांणी लेखलें. आतां हें तीराच्या लोकांक मात्र न्हय. जायते फावटी आमी असलेच कात्रींत शिरकोवचें आसा. आमकांय देवाची गरज उणी पडची आसा.
पण मग भोवन आनी बडिनो देव जावन आसा सर्व पोदवेदार, सर्व रचणार आनी सांबाळणार. आणि जायते पोटी आम्ही ताच्या ऑपोजिट चिंचे आसा. देवाच्यान कितें जाता, म्हज्यान सक्कड करूंक जाता. केन्ना आमी आमची दिश्ट देवातावन पयस काडटा, देवान दिल्ल्या बेसवातावन, देवान दिल्ल्या कुरपेतावन आमची दिश्ट आमी काडटा, त्या वेळा आमचे थंय असलो हंकार येवंक साध्यता आसा. आमी तीराच्या लोका भाशेन केदळा चलता म्हणची थोडी निदर्शनां हांव तुमचे मुखार दवरता. एक, आमी देवातावन आमची दिश्ट काडिल्ल्या वेळार. दुसऱ्याने केन्ना आमी आमकांच हेरां संगी कंपेर करता, तेन्ना हांव ताच्यागी बरो, ताचे लागीं तें ना, म्हजे लागीं आसा, ताका तशें करूंक जायना, म्हज्यान जाता, म्हजे लागीं हें आसा, म्हाका सक्कड आपयतात, म्हाका सक्कड नमस्कार करतात, म्हाका समाजेन स्थानमान आसा, ताका ना. पळय, अशें केदळा आमी आमकांच हेरां संगी कंपेर करन हांव ताच्याकी बरो, हांव हाच्याकी बरो म्हूण चिंता, तेदळा म्हजे थंय हंकार आसा म्हूण अर्थ. तीराच्या लोकांनी तशेंच केलें. आपूण हेरांच्याकी बुदवंत म्हूण तांणी चिंतलें. आनी तेन्ना कितें जाता, आमी हेरांक ल्हानपणान लेखता, तांकां जायसो मान मर्याद गौरव आमी दिवंक फाटीं सरता. तिसऱ्यान, आज म्हजे लागीं पयशे आसात जावंक पुरो, ग्रेस्तकाय आसा जावंक पुरो, भलायकी आसा जावंक पुरो, तालंत आसा जावंक पुरो, स्थानमान आसा जावंक पुरो, केन्ना हे सक्कड म्हज्याच धर्मान जाल्ले म्हूण हांव लेखता, हे म्हज्या कामाचो प्रतिफळ, हे हांवें केल्लें म्हणून हांव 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 म्हणून आमी चिंताव जाल्यार वा सांगताव जाल्यार तेन्ना आमची दिश्ट देवाचेर ना. कित्याक जर कितेंय म्हजे लागीं आसा जाल्यार तें म्हजें न्हय, बदलाक तें देवातावन हांवें जोडलेलें, तें देवान म्हाका फुंक्याक दिल्लें. त्या देखून तसली ल्हानविकाय आमचे थंय आसूंक जाय. पण मग भोवन आनी भयणीनो, थोडी दृश्टांतां हांवें तुमचे मुखार दवरन कशें आमचे थंय गर्व उपजोवंक साध्य आसा. तीराच्या लोकांक मात न्हय, आमचे थंय गर्वाची चिंतना, गर्वाचो नडतें उदेवंक साध्य आसा म्हणून हांवें तुमकां निदर्शनां दिलीं. पळया, तीराचो लोक गर्वान भरिल्ल्या वेळार देवान तांकां जागयलें. एजेकिएल प्रवाद्या मुखार तांकां नासकरी येता आसलें. नास करता म्हूण ताणें सांगलें. पळया, पोरक्याच्या हातान पडोवन सुन्नत करूंक नातलेल्यांचें मरण मरतलोय. तुका म्हजी गरज ना देखून, तूं हंकारान भरलाय देखून तुजेर तलवार उखलतले, तुजो वैभव बसटायतले, तूं एक क्रूर मरण मरतलोय. पूण तशें करच्या पयलें देवान तांकां जागयलें. आनी हें हांकां मात्र न्हय, हर एक कडेन लोक पातकी जिणी जियेत आसतना लोकातावन पयस गेल्ल्या वेळार देव तांकां जागयता, वॉर्निंग दिता. तशींच हांगाय करता. आनी तशींच आमच्या जिवितांतय चलता. मगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां जागयता, देव आमकां फाटीं परतूंक आपयता. पळया, जेजू
देव सोपवतो न्ही ताणे कितें केलें फिलिपीकरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 वळी 6 तावन 7 अशें म्हणटा सैमांतो देव हे तीरगार सैमांते देव न्ही ते मनीस पूण ते म्हणटात हांवच देव म्हूण पूण हांगा पळया जेजू विशयंत सांत पावल उलोवन म्हणटा सैमांतो देव तरी त्या समासमपणाक तो लोबदून रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो आणि आपणाकच खालतो कर्ण कुर्साच्या मरणापर्यंत खालतो कर्ण तो विधेय जालो जर देव जावन असल्या जेजूक खालतो जावंक जाता जाल्यार म्हाका आनी तुकाय साध्य आसा देव जाल्लो तो मनीस जालो तर मनीस जाल्ल्या म्हाका आनी तुका खालतो मनीस जावन जिवंक साध्य आसा की जायना जाता प्रयत्न केल्यार जाता तर या हंकाराच्या पातका विरोध आमी कशें झुजचें गर्वी मनीस देवाक केदींच मानवना पवित्र पुस्तकान तुम्ही पळया कोण गर्वान भरलो तो देवाक मानवलो ना बगार कोण खालतो आसलो कोण विधेय आसलो तो देवाक सदांच मानवलो तर आमी कशें या हंकाराच्या गर्वाच्या पातका विरोध झुजचें आमच्या संबंधाचेर आमी एक दिश्ट घालया घरांत बायले लागीं म्हजो संबंध घोवा संगी म्हजो संबंध भुरग्यां संगी म्हजो संबंध शेजारा म्हजो संबंध कामाच्या जाग्यार म्हजो संबंध कसो आसा तुकाच हेरां संगी कंपेर करताय गे हांव ताच्याकी बरो हांव हाच्याकी बरो हांव ताच्याकी बरें करता हाच्याकी बरें करता अशें तूं कंपेर करताय गे आणि कंपेर करतना तूं भाग्यवंतो आनी हेर भाग्यवंत न्ही व्हड न्ही म्हूण चिंताय की आसता न्हू कंपेर करचें सोड जे कितें तुजे लागीं आसा त्या खातीर देवाक अर्गां दी तेन्ना आपापींच खालतें मन तुजें थंय उपसतलें आतां हेरां तुजो मोग करतात न्ही घरा जावं पुरो बायल बरी रांदून वाडटा वा तूं जोडून हाडटाय भुरगीं तुमी सांगिल्लें आयकतात शेजारची तुमचे लागीं बऱ्यान आसात कामाच्या जाग्यार तुका बरो गौरव मेळटा सहकार मेळटा तर हें सकड देवाचें बेसांव म्हणलें आनी अशें तांचो मोग तुजेर दाखयत आसतना ताका प्रतिमोग दिवंक प्रयत्न कर हांव घोळटां त्या देखून बायलेन रांदून वाडिचेच तांत वटलें कालें म्हूण चिंताय जाल्यार तें गर्व ताचे बदलाक वय हांव कामाक वचून येता पूण कामाक वचून आयिल्ल्या वेळार बायल बऱ्यान रांदून वाडटा म्हाका घरा स्वागत करता तर हांवें तिका कांय तरी फाटीं दिवंक जाय दिवंक म्हणटना पयशे कापड फुलां म्हूण अर्थ न्ही बदलाक तिचे लागीं बऱ्यान उलोवचें तिचो मोग करचो तिच्या कुसनाच्या कामांत इल्लें सहाय करचें पळया हाका म्हणटात मोगाक प्रतिमोग दिवचो भुरगीं बऱ्यान आयकतात सांगले बरी चलतात जाल्यार तांकां तुजो मोग फाटीं दी कामाच्या जाग्यार तुका गौरव मेळटा जाल्यार तांकां तुजो मोग फाटीं दी भाऊ आनी भयणीनो आमी हर एकले एका कुडीचे सांदे एक कुडीचो सांदो काम करिना जाल्यार ती कूड बऱ्यान चलना हांव हंकारान बरोवन सकडांनी म्हाका नमस्कार करीचे म्हणून चिंता जाल्यार
ती कूड चलना. बदलाक आमी हर एकल्यानी हाताक हात मेळोवन काम केलें जाल्यार आमची कूड बऱ्यान चलता. आनी अशें पवित्र सभा कुटाम म्हणली आमची दैवीक कुडी बऱ्यान चलता. आनी आमी देवाक मात्र मानून चलचे न्ही, हेरां संगी मोगान एकवटान चलोवंक साध्य जाता. तर असलें भाग आमकां फावो जावं दी म्हणून ह्या वेळार मागया. भौन आनी भयणीनो, आयचें कीर्तनाच्या पुस्तकांतलें न्ही, बदलाक द्वितीनियम पुस्तकांतलें. आनी थंयसरी हंकाराचे विशयंत सांगलेलें आसा. हंकार देवाक मानवना, बगार खालतें काळीज देवाक मानवता. तर खालतेपणाचो शेगूण मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांव तांकां पिठो पिठो करता अशें हांवें म्हळें. मनशां मदलो तांचो उगडास आळवून सोडता. पूण दुस्मानाच्या केणपाक हांव भियेलों. ताच्या दुस्मानांनी सूख समजूंचें नाका. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. आमच्या बावळ्याक जैत मेळ्ळें, सर्वेस्परान हातूं कांयच केल्लें ना अशें म्हूण तांणी म्हणचें नाका. कितले मोटवे दिश्टीचे राष्ट्र हे, तांचे थंय समजण इसना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. सर्वेस्परान तांच्या कडपान तांकां विकृत केल्लें न्हय जाल्यार, ताणें तांकां सांडून घालूंक नातलें जाल्यार, एकल्यान 1000 जाणांक धांवडोवचें आसावे, दोगां निमतीं 10,000 फळाफळ घेवंक करियेतवे. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासाचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी दावत येता. कारण सर्वेस्पोर आपले परचेक नीतकन दितलो. आपल्या सेवकाची तो दया करतलो. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भौन आनी भयणीनो, येदळूच तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी 3 भासांनी तयार करते आसा. कोंकणींत, इंग्लिशांत आनी कन्नडांत. आनी ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. म्हळ्यार तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी वा काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांच्या उडासाक ती नांवां आमी बायबल डायरेर छापता. आनी तुमचे पासोत आमी ह्या नियाळा वेळार मागता. मात्र न्ही, जे कोण ही बायबल डायरी वापरतात ती तुमचे पासोत मागतात. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी ती बायबल डायरी तुमकां धाडून दिता. इंग्लीश जाय जाल्यार इंग्लीश, कोंकणी जाय जाल्यार कोंकणी, कन्नड जाय जाल्यार कन्नड. तुमी 5 पेज स्पॉन्सर करता जाल्यार 5 डायरी मेळटा. 10 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 10 डायरी मेळटा. तुमी यूज करियेत आनी हेरांकय तुमी दिवयेत गिफ्ट जावन. अशें आसता तुमकां खंयची डेट जायजे, तुमकां कसली नांवां थंयसर छापूंक जाय आनी तुमचो पोस्टाचो एड्रेस म्हाका वॉट्सॅप करा. म्हजो नंबर आसा
9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर जॉन जेम्स कर्मेलीत आणि जेनिफर फर्नांडीस बोरिविली मुंबईत जल्मदीस संभ्रमच्या तुमकां आम्ही हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आम्ही मागता. सांगताच देवदीन रुडॉल्फ फर्नांडीस आणि गॉडविन पेस पंपवेल मंगळूर, मार्सेलिन सिक्वेरा उर्वा मंगळूर हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.